प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, आयच्या दिसा देव तुमकां प्रत्येकल्यांक आशिर्वादीत करून दी. हे उतर तुमच्या जिणेंत बेसांवां हाडून दीत. तुमच्या कामांत देव जैत दिवन दी म्हूण हांव मागतां. आयच्या दिसा नियाळ करूंक देवाचें उतर काडलां. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकान चॅप्टर 60 वर्स 1 60 अध्याय वाक्य 1. ऊट परजडीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पण पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख, तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. मोगाचेनो, या अंधकारान भरिल्ल्या संवसारान आज हे देवाचें उतर तुका आदार दिता, तुका धैर्य दिता. तुवें भिवची गरज ना. तुज्या भोंवतणी सबार अंधकार भरला जावंक पुरो, तुज्या भोंवतणी विविध रितीची अवघडां घडतात जावंक पुरो, घरांतून भायर गेलो मनीस भितर पावोंक ना जावंक पुरो, आपयान शिरकोन पडला जावंक पुरो, पिड्यांत वळवळतो जावंक पुरो. पूण मोगाचेनो, या सक्कड काळोखामध्ये जेजूक पातयेल्ल्या तुका आज देवाचें उतर सांगता. तुजे थंय जेजू क्रिस्ताक उठयल्लो तो आत्मो काम करता. तुवें भिवची गरज ना, कित्याक जेजूक त्या 3 दिसां उपरांत देवाच्या त्या आत्म्यान उठयलां जाल्यार तोच आत्मो आज तुजे संगा थंय काम करता. जेजून लाजरासाक उठयल्ले बरी आज तूं खंयच्याय समस्यांत बुडलाय जाल्यार जेजूक तुका उठोवची सकत आसा. त्या खातीर भिवची गरज ना. प्रायेचे सिंह भुकेन वळवळटीत, पूण जेजूचेर पातयेन दवरलेचे मुखामळ प्रकाशीत जाता देवाचें उतर सांगता. मोगाचेनो, त्या खातीर जर तर या घडये तूं निराश नसय, बेजारे नसय, खंती नसय, पिड्यांत कश्ट नसय, भिये नाका. जेजूचें नांव उलो मार, त्या नांवा वयर सकत आसा. जेजूच्या नांवांत थंय गुण करची सकत आसा. जेजूच्या नांवा वरवीं तुका सुटका मेळटा. तुज्या बंदडेंत तो तुका सुटका दिता. म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, तुवें भिवची गरज ना. देव आज तुका आशिर्वादीत करता. देखून आज देवाचें उतर सांगता, ऊठ आनी परजडीत जा. तुज्या दुखांतले ऊठ वय जेजू आयला. ताणें तुका सुटका दिल्या आनी तें बेसांव तुज्या जिणेंत पळोवंक तूं धैर्यान उठोवन जेजू साशिने खंडीत जावन तो तुका आशिर्वादीत करता. मोगळा बापा, आयच्या दिसा हे देवाचें उतर आयकल्ल्या प्रत्येकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. बापा, या घडये विविध रितीच्या त्या दुखीन वळवळून आसात बापा, खंतीन बुडोवन गेल्यान बापा, वाटच ना म्हूण बापा रोडोवन आसात बापा, बुजयतलो कोणूच ना आसतना कश्ट जातात बापा. बापा, हर एकल्यांक बापा एकच जाप जावन आसा, तुज्या पुता जेजूचें नांव बापा. तांकां उलो मारतल्या प्रत्येकल्यांक सुटका लाभय बापा. तुजें उतर धाडून गूण करता म्हूण तुवें सांगलें बापा. या उतरा वरवीं बापा तुजी गूण करची सकत बापा. तांच्या घरांनी, तांच्या कुडींनी, तांच्या जिणेंत काम करून दी बापा. आयच्या दिसा तुजी महिमा पळोवन दीत बापा. तुजें नांव बापा उलो मारतल्या प्रत्येकल्यांनी बापा आज एक तुका साक जावचे बरी तांच्या जिणेंत तुजी महिमा पळोवंक फावो कर बापा. तुज्या पुता जेजूचे नांवी हांव मागणें करता. आमेन.